एका जरा एका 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 हो काट टाप कसं जरा Take the wheel and go. In front of the court? Yeah. Okay. You get the legal notice. You wait the protocol. Hello everyone, I want to send a message for you. If police stopping you, you stop. Don't run away like me. I made a mistake, I was scared and I didn't have any money with me and helmet, so I just ran away. Don't do this. It's very bad. Please follow the law and listen to the police. They know better than you. Thank you and I'm very sorry. एका जरा एका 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 हो काट टाप कसं जरा नमस्कार। हांव आसा पेडणे पोलीस स्टेशन हांगा आसा। 23 तारखेक पेडणे पोलीस मोपा पोलीस मागीर तेच्या उपरांत पेडणे ट्रॅफिक सेल आणि नॉर्थ डीवायएसपी सिद्धांत शिरोडकर, विश्वजीत जोडणकर, दत्ताराम राऊत, मागीर आपले मोपा जे ट्रॅफिक सेलचे आसात महेश केरकर, मागीर हांच्यांनी सगळ्यांनी स्टाफान मेळून रिवा रिसोर्ट हांगा एक ट्रॅफिक मोहीम केले। ह्या मोहीम करत असताना एक रशियन जो आसा राजस्थान पासिंग व्हेकल घेऊन त्यांनी जे नियम पोलिसांनी रावयले तेका ते पोलिसाक रावोंक ना आणि तो फास्ट गेलो आणि जे रूल्स असतात ते रूल्स त्यांनी तोडलेले। त्याच्या उपरांत पोलिसान त्याची चौकशी करून तो खंय रावता कितें करता सगळी इन्क्वायरी काढून एका आयज तेका धरून हाडलेले आसात आणि त्यांनी स्वतः आपली माफी मागलेली आसा की आपली चूक झाली आणि आपण असे करपाक जाय नाशिल्ले। एकंदर तेचेर गाडी आसा आणि प्लस तेचेर 20,000 रुपयाची फायन पडलेले आसा टोटल, जे विदाउट हेल्मेट आणि मागीर त्यांनी जे ट्रॅफिक रूलचे जे रूल्स त्यांनी पालन केलेले ना हाचेर तेका एकंदर 20,000 सुमारे 20,000 रुपयांचे तेका फायन पडलेले आसात। हे जे तेका धरून हाडपा खातीर पेडणे पोलीस जे पी आय आसा दत्ताराम राऊत तांचे स्टाफ, त्याचबरोबर पेडणे ट्रॅफिक सेलचे जे आसात पी आय विश्वजीत जोडणकर आणि त्यांचे फुल स्टाफ जे आसात आज तेका धरून हाडून हांगा तेचेर फायन घातलेले आसा। प्रोडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगी मनी।